देव बरी सांग देव तुमकां समजता. हेच्या मुळे हांगा पुरा कामाक कसोच मेळटा उदक येता म्हणून. हय, फाटल्या 32 वर्सां हांव अबुधाबी काम करता. थंय 3 हप्ते काम केलें, 3 हप्त्यान गांवांत येवंक अवकाश मेळटा ऑफशोरांत काम करचें. सो त्या 32 वर्सांच्या म्हज्या अनुभवांतले थोडे मजेदार अनुभव हांवें बरयल्ले आसात. करला आनी शिपी म्हणून एक सिरीज केली. एक्चुअली म्हाका पयले वेगळेच्यान कॅथरीन बायक सांगले काणी वचूंक सांगली आनी मागीर फोन करून म्हणालो काणी नाका, दुसरें कालें अशें लायट कालें मनीस सांग म्हणून. मागीर म्हाका ताचो उदास आयलो, देखून हांवें तांतले थोडे अनुभव आतां तुमचे मुखार प्रस्तुत. दर्यामधलें जिवीत चतुय हप्त्या म्हयन्या घातल्यान धन रूख झाडां कट्टोणां वाहनां पडल्यान आसता. फकत दादल्यांच्या संवसारांत जिवीत जगचें विशेष कश्टांचे न्हय तरी भारी सोंपेयी न्ही. कश्ट म्हळ्यार थोड्याच मनशां संगी जियोवचें, सादारणीत पळयल्यार सदां पळोवचें, तीनसूत्रां उडोवचें आनी आयकोवचें. मुखार खंयचो व्यक्ती कितें उलयत ताका आमची जाप कितें म्हूण पयलेंच चिंतन आसता. फाटल्या 16 वर्सां हांव दर्यांत एकाच जाग्यार कामार आसा. दर्या बंगल्या भुंयतावन तेल आनी गॅस काडच्या आमच्या ह्या कामाक चडटा उदीकदार काम करचें म्हूण लोक वळखतात. पूण हांवें आश्चर्यीत न्ही. ही एकाच कडेन दर्यांतल्या 40 फीट उदका बंगल्या रेल्वेक स्टिलांत बांदून हाडलें एक प्लॅटफॉर्म. हर एक 21 दिसांक 1 फावटी 21 दीस सुटी मेळटा जाल्ल्यान गांवांक घराबागेर म्हूण यात्रेक आसा न्हय, हेर थोडे फायदे ह्या कामाक आसल्यार दर्यामधल्या जिविताचे ताचेच म्हणले गोश्टी आसात. हांगासर वेगवेगळ्या देशांतल्या नमुन्यावार लोक आसा न्हय. दर्या बंगल्या भुंयतावन तेल आनी गॅस काडून संस्कारचें आमचें काम. दिसाक 12 वरां काम करप, 12 वरां विशेष. हप्त्याच्या 7 दिसी हप्त्याची सुटी म्हणून कांय ना. जेवंक न्हिदोवंक न्हावंक रावंक सर हांगासर दर्याक. सुटयेर गेल्ल्यान सोडल्यार हांगासर एक फावटीच्या सुमार 600 लोक कामार आसतात. हातूंत वायस प्रेसिडेंट, मॅनेजर, टीम लिडर, सुपरवायझर, ऑपरेटर, टेक्निशियन, मॅकॅनिक, हेल्पर, कॅटरिंगवाले, लॉन्ड्रेकार सगळे आयले. थोड्यांक 4 हप्ते काम आनी 4 हप्ते सुटी, थोड्यांक 21 दीस आनी थोड्यांक 42 डेज आनी 21 डेज. 3 हप्ते 6 हप्ते आनी 3 हप्ते आनी थोड्यांक 3 म्हयने काम आनी 1 म्हयनो सुटी. आनी कोण नशीब बरें आसल्यार थोड्यांक वर्सा उपरांत सुटी मेळची आसता. त्याच देशाचे सर्वांनी लोकल म्हणून वळखुचे ते सेटी 2 हप्ते काम करून 2 हप्त्याच्या सुटया घरा वतात. पूण हप्त्याचे रजा म्हणून कोणाकी ना. खंय थोड्या विशेष फेस्ता दिसांनी एकदम गरजेच्यान सोडून हेरांक अर्ध्या दिसाचो विराम दितात, हाफ डे म्हणच्यान. भायल्या आनी बायल्या संवसारा समेत फकत टेलिफोनाद्वारे संपर्क. सुरवेक ही कश्टाचे आसले, आतां परिगत जायती सुदारल्या. कॅमेरांतली मोबायल फोनां कसले सोदे वापरले. कॅमेरा आनी मोबायल फ्लॅट आनी भद्रतेने पासून आडवार जाले. फाटल्या जायत्या वर्सांनी इंटरनेट संपर्क आयला. गजाली जाळी पसाय वेबसायट निबंध भितरले खेळ सिनेमा टीव्ही म्हणून भेटोळ्याचो वेळ गेल्लोच कळना. दिसाक दीस नजून म्हयनो जाताना परत गांवांकडचो दीस येता. हांगाचें जिवीत जे कोणी पळोवंक ना ताका चिंतूंकच जायना. ते फाटल्या 32 वर्सांनी जियेला आसता. कोडू जायते आसात तरी ते बगलेर दवरून म्हणजे थोडे मजेदार अनुभव तुमचे समोर दवरतना ते तुमकां रुचतले म्हणून पातयता. हांवें खाली एक 2-3 मार्क सिलेक्ट केन्ना वाचता. अल्हम्दुलिल्लाह म्हणटात. अल्हम्दुलिल्लाह म्हणल्यार गांवांतलो वाट जावना. गल्फांत आसलेल्या लॉटरीची ओळख ना म्हणून जायना. लॉटरी हांगा जिविताचो एक वांटो. सुपर मार्केट, इलेक्ट्रॉनिक दुकानदार, एअरपोर्टा पर्यंत एक कडेन लॉटरीची लॉटरी. पोस्ट ऑफिसांत ती लॉटरी. सुपर मार्केटांत 50 दिरामाची वस्तू बाला घेतल्यार काराची कुपनां दिवचे थावन दुबय ड्युटी फ्री 1000 दिरामाक $1 मिलियन इनामाचे प्लास्टीक कार हांगासर फामाद. जायत्यांनी आपली लॉटरी आपणाक जिविताची दिशाच बदलल्या तर उगडोवन घेतले काय नाही. अबुधाबी वार काळाच्या ड्युटी फ्री 500 दिरामाच्या तिकेटीक 10 मिलियन दिरामांत 50 मिलियन दिरामा पर्यंत म्हयन्याक चेंज जाता. तशें इनामां आसतात. आतां
मेजूज एमिरेट्स ड्रॉप असले नवे खेळ सुरू जाला. शुक्रार शेनवार आयतार म्हणून ती 3 दीस केली. गांवांत ओसी या 100 लॉटरीची सवय लागलेल्या बरी गल्पान असलेल्या लॉटरीचे एडिक्शन म्हणून येता. दुबई वाऱ्याच्या ड्युटी फ्री 1000 दिरहामाच्या तिकेटीक $10 लाख इनाम. ह्यो लॉटऱ्यो या दोन्ही वाराच्या पळणाऱ्यामध्ये इतल्यो लोकां म्हाका की ह्यो तिकेट्यो मला घेवचे पासत सांगत हांव आपल्या पैणाची मांडा वळून घेतले जायते आसा. हांगा जावन पैण करतना ह्या लॉटरी तिकेटांनी पैणारी आपली स्वप्नां मनयता. हांगा जावन घडये घडये सुटये वचून येतल्या जायत्या लॉटरीचे पिशे आसा. हातभर कमाई आसा तरी घडये कर्ज मारची पिसाय. थोड्यांनी लॉटरी केल्लो दुडू जमोन दवरलो तर तो एक ल्हानसो लॉटरीचो सर्व जातो पडना. खुद्द लॉटरी तिकेट घेवची न्ही आसता वचून येतले हेरा लागीं 100 200 दिरहाम वांटून घेतलेले आसा. थोड्यांक हांगा लॉटरी उरली आसा. तांतले थोडे लॉटरी लागलेच काम सोडून मासाला म्हणून आपल्या माय गांवा फाटी गेल्यात तर थोडे आनी ती हांगाच रस्तो काडून आसात. अशें ताका आका म्हूण लॉटरी लागतना मदें मदें ताका लागली काय आका उठली काय म्हणून खबर करतले आसा. कोणाक लागली हे म्हणटाना त्या लॉटरीत वांटो घेतले कळमळे आनी कळवळे. अशी ताका लागली काय आका उठली काय म्हणून खबर ही टाळाबडी सुरू जाली. घडये भितर सगळ्या प्लॅटफॉर्मार दिसता वयकी वयकी म्हणे का म्हाका विचार सुरू. थोड्यांक बिलकुल न्हीद पडना. सीधा एअरपोर्ट ड्युटी फ्री फोन म्हणून येतात. हें ना म्हाका लॉटरी जाय लागली की वयकी वो फोन ही अल्हम्दुलिल्लाह मागीर म्हाका न्हीद पडटा. म्हळ्यार म्हाका लॉटरी लागली जाल्यार तितले कांय प्रॉब्लेम ना. ना आमकां लागली सोडून काय 30 वर्सां आदी हांगा आयिल्ल्या सुरवेर हांव एक कॉन्ट्रॅक्ट कंपनींत हांव काम करता. हे कॉन्ट्रॅक्ट सर्वीस ऑर्डर म्हणटात तशें हर एका 3 म्हयन्याक ते रिन्यू करपाचें पडटलें. हांगा जतालाच्या कंपनीचो वेव्हार आमच्या सरकारी दफ्तराचे वेव्हार बरे त्या वेळार तेंचें काम जायत म्हणून सांगूंक जाय. अशें जाल्ल्यान थोडे फावटी रजे जायतो हांव कॉन्ट्रॅक्ट उर्जीत जायनासता इल्लो चड तें करतालो. ह्या रजेर गांवांत पावता हांव इल्लो चड वचून पावतलो. येवणेच्या दिसांचो सारको हिसाब मेळना. अशें एक फावटी सुटयेर आयिल्लो फाटीवेच्या वेळार कॉन्ट्रॅक्ट कंपनीचे खबर आयली कॉन्ट्रॅक्ट उर्जीत जावंक ना थोडे दीस फाटीं रावंक ना. हांव तवड मँगलोर डायरेक्ट फ्लायटान आपली बॉम्बेतल्यान वयता आसलें. हांव बॉम्बे पावून जाल्लो. तशें जाल्यार थोड्या दिसांची गजाल जावंक पुरो अशें चिंतून मुंबय चल्लो. पूण कसल्याय तांत्रीक कारणाक लागून आमचें कॉन्ट्रॅक्ट उर्जीत जालेंच ना. हांव मुखले 3 म्हयने मुंबयच बेकार उरलो. बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटरांत म्हजे केंद्र सरकाराचें कायम काम सोडून गल्फावेची रिस्क हांवें तवड उठयली आनी 6 म्हयन्या भितर आतां बेकार. सकाळीं सांगूंक सुरू केलें हांवें तुका पयलेंच सांगिल्लें. हांवें परत म्हजी दस्तावेजां घेवन मुंबय एजंटाच्या दफ्तरांत भोंवूंक सुरू केलें. सुमार 3 म्हयन्या उपरांत परत कॉन्ट्रॅक्ट कंपनीन म्हाका फाटीं आपयलें आनी उपरांत थोड्या दिसांनी आमच्या कंपनींत सीधा ऑलरेडी गव्हर्मेंट भरती जालो आनी आज पर्यंत आसा म्हणजे ती गजाल वेगळीच. हांव बेकार आशिल्ल्या त्या 3 म्हयन्यांनी हांव मुंबयचो आसलो तरी ह्या मध्ये म्हज्या फ्रेंडाच्या भयणीच्या काजाराक लागून समा वेळार म्हळ्यार सुमार 1 म्हयन्या भितर गांवांक येयलें. गांवांत आसतना म्हज्या वळखीचो एकलो अंकल मुखार मेळ्ळो. ओ परतून आयला गे कसो आसा तो उजगारलो. म्हाका पळोवन अंकलाक भारी कशी हांवें चिंतलें बरो आसा अंकल तूं कसो आसा म्हाका मोग उमाळो न्हय. हें कितें ह्या फावटी इल्लो वयकी आयलो अशें दिसता. अंकलाक आवडलें. ना अंकल समा वेळार आयला म्हयनो जालो. अंकल आसलो ताचो तीर तयार आसलो. तूं वचोंक नाय मुंबयत आसलें काम गेला हांव नाय काल्लें. आमी रिकार काम करतले न्ही तवर तवर गांवांक येवन फाटीं वयचे सगळ्यांक ती समा दिसना. तांकां सांगलें सोम जायना आनी थोड्यांक दुबाव वो असो कसो म्हयन्या 1.5 म्हयन्या एक फावटी येवन वता आनी दर बारीकाय उलोवना खुबशे स्मगलींग करता जाय अशें म्हूण जायत्यांनी म्हज्या सयऱ्या कडेन विचारून जायते. सकाळीं दिसाक 8 वरां काम करून हप्त्याचो एक दीस सुटी परत वर्साक म्हयनो 2 म्हयने रजा घेतात आसतना दोळे भोंवडायल्या कडेन पुरा निरशे उदक सोडून दुसरे कसलेय दिसान आपल्या भोंवतणी आमी हप्त्याच्या 7 दिसांनी दिसाक 12 वरां काम करप. 21 दिसांनी आनी एक
अर्ध्या म्हणल्यार 12 वरांची ड्युटी म्हणल्यार आमची काम जाता एक्चुअली 21 दिसांनी आनी 21 दिसाचें काम जावन आसता. सो आमी जोडली त्या 21 दिसांच्या रजेर येता. हिसाब केल्यार वर्सांत एक दीस आमकां सुटी ना म्हणलें कोणाकय समजना. म्हज्या एका इश्टाचो बापूय आसा. हांव म्हळ्यार ह्या बारी आमकां उड आसलो उणें पूण गरजे पडटा सुद्दां उड आसता ताका. हर एक फावटी हांव ताका मुखार मेळना तो म्हाका चुकान आसतना विचारता केदो आयलो रे तुका. येवन 4 दीस जाले अंकल हांव जाप दितां. भारी बरें काम भेटता तुजें. कितें बरें 6 म्हयन्याक एक फावटी गांवाक येताय न्ही तूं. ना अंकल 4 हप्त्याक एक फावटी 28 दिसांनी येता. पळय तिकेट म्हारग पडना रे तुका. अंकलाक खंय ना अंकल आमकां कांय म्हणटा वचना. तिकेट आनी टॅक्सी सगळ्याच बरें ती कंपनी दिता. पळय हें बरें आसा. तिकेट टॅक्सी खर्च पुरो कंपनी बी तर सांबाळ कसो रे पुता. चड दिवचें नात न्ही रावपा. पुरो पगार केले तांकां. अंकलाक आतां कंपनीच्या मराठी तिकेट ना अंकल दर्यान काम करता आमकां हातभर पगार न्ही. कोणाक कितें तो सांबाळ मेळना. मागीर भाशेन अंकलाक म्हजे बडपाशी जावं हांगासर आमकां गरज पडटा. म्हयन्याक एक फावटी म्हयन्याची सुटी. तिकेट टॅक्सीचो खर्च पुरो कंपनीचो. वयल्यान हात काडटा मागीर अशें कशें कांय तरी कांयच जायचें की नाका. तो ताचो अकड्याचो फार सोडटा. हें काम बारीक कश्टांचें आनी रिस्की दिसता न्ही हें. हांव चूक जाता.